मांद्रे मतदार संघातल्या भाजपाचे उमेदवार दयानंद सोपटे हांच्या वांगडा आयज ते उमेदवारी भरतना मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हजर आशिल्ले. जांका दिसता गोंयात उदरगत जावंक ना तांणी 2011 पयलींचे गोंय आनी 2011 उपरांतचे गोंय पळोवचें. म्हाका दिसता मांद्रे मतदारसंघातल्यान लोकांनी दयानंद सोपटे हांकां वेंचून हाडपाक जाय. पेडणे वाठारांतल्यान जो मंत्री जाय तो ह्या वेंचणुके उपरांत पेडणेच्या लोकांक दयानंद सोपटेच्या रुपान मेळटलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मांद्रे मतदारसंघांत पत्रकारां कडेन उलयले. मांद्र्याचे लोक शिकिल्ले आसात, तांकां बरें वायट सगळें कळटा आनी ते दयानंद सोपटे बरे तरेन वळखतात अशें दयानंद सोपटे ह्या वेळार उलयले. विकास करपी गव्हर्नमेंट हे जर कोण आसत जाल्यार ते फक्त आनी फक्त केंद्रीय नेतृत्व माननीय नरेंद्र मोदीजी हे भारतीय जनता पार्टीचेच सरकार हांगा करपाक शकता. हे फाटल्या 10 वर्सांक तांच्यांनी पळयलां, कारण बऱ्याच जाणांक अच्छे दीन खंय गे म्हणून विचारतात. तांकां म्हाका सांगचें पडटा की 2011 पयलींचे दीन कितें आनी आतांचे दीन कितें. म्हणजे हांगासर आमी म्हणटा की गोवा बदल रहा है. तुम्ही जर कंपेरिजन करशात जाल्यार 19 PHC असल्यो त्या जाग्यार आयज 52 PHC आसा. म्हणजे प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे लोकांक इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप करून लोकांच्या गांवा गांवा पर्यंत हेल्थ सोयी व्हरपाक जाय आसल्यो त्यो आमी व्हरपाक शकल्या. तर डेली बेसिसाचेर आमी फाटल्या 10 वर्सांक कितें केलां हें लोकांच्या समोर आमी हाडीत आसा. आमचें पयलें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसतलें जेणी मॅनिफेस्टोच्या उपरांत रिपोर्ट कार्ड लोकांच्या घरा पर्यंत पावोवपी जो मॅनिफेस्टो आमी दिता तितूंतलो मॅनिफेस्टो आमी 70-80% कामां आमी पुराय केली हें लोकां पर्यंत आमी दिवपाक शकले हें आमी म्हाका मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका समाधान दिसता. आनी त्याच बरोबर फुडल्या वर्साचो विजन डॉक्युमेंट फुडल्या 5 वर्सांक आनी 10 वर्सांक गोंय कशें आसचें ह्या पद्दतीचो विकास आमी लोकांच्या दोळ्यां मुखार दवरता. ज्या काँग्रेसच्या कार्यकाळार इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयांत कितें आसलें आनी आतां कितें आसा हें पळोवपाची गरज आसा. ज्या गोंयांत 26 लाख टुरिस्ट येताले त्या जाग्यार आयज 86 लाख टुरिस्ट येता. ही इकॉनॉमी सामान्यांतल्या सामान्य मनशा पर्यंत पावता आनी म्हणून तर इंटरलँड टुरिजम डेवलप करपी आसा किंवां वेगळ्या पद्दतीन गोंय एक मुखार व्हरपा खातीर म्हणजे रोल मॉडल गोंया स्टेट करपा खातीर आमचे गव्हर्नमेंट माननीय मोदीजीच्या नेतृत्वाच्या सकट खूब व्हडली मदत ही केंद्रांतल्यानय आमकां जाता. त्या खातीर बरेचशे फावटी विरोधकांक उलोवपा खातीर कांयच ना. म्हाका दिसता मांद्रे मतदारसंघांत म्हणजे काँग्रेसीन पयले फावटी आपले चिन्न सुद्दां सोडून दिल्ले आहा. तेंच्यांनी हार पयलींच पत्करल्या किंवां भारतीय जनता पार्टीचो विजय हांगासर नक्की आसा. त्या खातीर तेंच्यांनी हो सीट सोडून म्हणजे खंय तरी ज्या पार्टीचें अस्तित्वच ना त्या पार्टीक तेंच्यांनी हो सीट दिला म्हटल्या उपरांत कितली दयनीय अवस्था जाल्ली आसा ही लोकांकूय कळ्या. आनी निश्चीतच रित्या म्हाका दिसता मांद्रे मतदारसंघाच्या विकासा खातीर आनी फाटलीं 5 वर्सां बाब दयानंद सोपटे ज्या पद्दतीन काम करता त्याच्या मतदारसंघांत आनी टुरिजम डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन म्हणून पुराय गोंयभर तेचें काम करीत आशिल्लें निश्चीत फावटी फुडल्या 5 वर्सांक ह्या मतदारसंघांतल्यान एक योग्य नेतृत्व फुडें येतलें. आनी म्हाका तर दिसता पेडणे मतदारसंघाक मंत्रीपदाची गरज आसा आनी बाब दयानंद सोपटे हांच्या रुपांत ना जशें तुमी साक्षी आसले 2017 2019 त्याच्या पेक्षा आनीक 4 पावलो फुडें वचून सगळ्यो गोश्टी वेवस्थीत आनी तुमचे सारखे सगळे वेवस्थीत आसा. मांद्रेची जनता सुशिक्षीत आहा, मांद्रेच्या जनतेक बरे वायट कळटा, मांद्रेची जनता दयानंद सोपटे घरा घरांतले वळखतात जेणे करून जनतेचो विश्वास आसा दाखोवन दिता. येणाऱ्या 10 मार्चा रिजल्टा दीस विजय हो मांद्रे मतदारसंघातून भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार दयानंद सोपटे आमदार. सर एकच वेगळो प्रश्न विचारता की एका सायडीन पार्सेकर आसा आणि एका सायडीन दीपक कलंगूटकर आसा, दोघे भाजपचे आसा आणि तुम्ही भाजपचे आसा, कसे टॅकल करतले? फॉर्म भरून जावनी मरे, फॉर्म भरून स्क्रुटनी जावनी भायर रिक्की गडबड कित्याक करता. हांवें सांगला हे फावटी मांद्रे मतदारसंघातल्यान बाब दयानंद सोपटेक फक्त आमदार म्हणून तुम्ही मांद्रेकार मतदान करचे ना तर मंत्री म्हणून मतदान करतले, बहुसंख्येन तो निवडून येतलो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विनोद मेथार पेडणे.